सोपुरले जेजू आमचो मोकोरता आमचे दोहात दवरता आमकां बेगीन दोगेता जेजू आमच्या तुजे सुरची दावून दावून आमी येताव तुजे मेसाव आमकां मागताव तुजे बेगीन आमी लिपताव जेजू आमच्या तुजे सुरची दावून दावून आमी येताव तुजे मेसाव आमकां मागताव तुजे बेगीन आमी लिपताव. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकपूट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आंकवार मारेन आपल्या जिवितांत देवाचें उतर आपणायलें आनी देवाच्या उतराक पयलो आनी वयलो जागो दिलो आनी हे परी देवाची गोवाय ती जावंक पावली. आमी आमच्या जिवितांत देवाचें उतरांनी आनी कोरण्यांनी पुरगोटूंक गोरिबांक तें पावूंक आमी देवाचे गोवाय जावंक आयचो सेवादोर आमकां आपयता. आमी हेंच करूंक आमचें मूळ होक कायदो पाळूंक आनी देवाचें उतर गोरिबांक दिवंक देवाचे गोवाय जावंक आमकां कुरपा आनी बोळ हे पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. आनी म्हज्या मोगाळ बापा भयणानो, ही वाचलेली चिंतनां आमच्या मनान धरून आमच्या जिविताचेर आमी एक ल्हान नदर मारुया. गोरिबांक बरी खबर जावंक, तांच्या निर्शेल्ल्या जिवितांत आमी आदार जावंक आमी चुकल्या. हे वेळार ह्या सगल्या चुकीचें आमी दूख धरुया आनी तेच बापा लागीं आमी खालतीकायेन आमच्या पातकांचे आमी बोगसणे मागुया. बाराबोर म्हणुया. हांव भातकी सोर पुर्विदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बायगून सदांच सांकवार मारी सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदार देव आमची काकलूत करूं, आमचीं पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमीन. प्रार्थुया. ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी खेरीत पडी अनसेसांव आतां तो मरून गेल्यार एक वरोस भरता. ताका सर्गीचें सूख मागता आसतना ताच्या कुटुंबाक बोळ आनी कृपा मागुया. तेच परी आयच्या दिसाक लिसेंडर
एबनर फेर्नांदीस आपल्या जल्माचो दीस समारंभ ताचे पासत आमी मागुया. आमची भुरगीं आसात तांचे पासत आमी मागुया. आमचे काळजा मनांत हे वेळार जायती मागणी आसात. आमचें काळीज मन उगडून बापाक आमी सांगुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागिवंत निती आंकवार मारेचे विणवणेन हे जिणेचे दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांदो, तुमचे मोदें हांव आयलों तेन्ना सुदरपा भाशेन हुशारकायेन आनी व्हडली व्हडली जाणवाय दाखोवंक देवान दिल्ली साक्षी हांवें तुमकां परगटूंक ना. तुमचे मोदें आसलों तेन्ना जेजू शिवाय मुणगे कुर्सार मारलेल्या क्रिस्ता शिवाय दुसऱ्या कित्याचीच वळख म्हाका ना म्हूण हांवें तुमकां दाखयलां. हांव तुमचे मोदें आयलों तेन्ना म्हजे शक्तेर पातयेवन न्हय पूण भिवून आनी कांपून आयलों. हांवें तुमकां खात्री दितल्या मनशांची जाणवाय परमोणें उतर परगटूंक आनी निरोप दिवंक ना पूण हें सगळें आत्म्याचे शक्तीन घडोवन आयलां. म्हणटच तुमच्या भावार्थाची बुनयाद मनशांची जाणवाय न्हय पूण देवाची शक्ती. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा, तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. सर्वेस्परा, तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. तुजे समूर्तीचो हांव मोग करतां कितलो. दिसभर ती म्हज्या मनांतूच आसा. तुज्यो आज्ञा सदांच म्हजें जिवीत चलयतात. तांचे वरवीं तुवें म्हाका म्हज्या दुस्मानां परस शाणो केलाय. जबाब. सर्वेस्परा, तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. तुजी कशी हांव नियाळीत आसां देखून सगळ्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जाला. तुजे कायदे सांबाळटां देखून जाणट्यांच्या जाणवाये परस ओदीक व्हड म्हजी जाणवाय. जबाब. सर्वेस्परा, तुजे तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर पातकाच्या मार्गार हांव पांव दवरिना. तुज्या कायद्याक पाठ करून हांव चलोना कित्याक तूंच म्हाका ताची समजणी दिताय. जबाब. सर्वेस्परा, तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. उद्गार. Soy, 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 sorvesporak. Soy, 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 sorvesporak.
soy, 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 sorbesporak, soy, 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 sorbesporak. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Soy, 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 sorbesporak, soy, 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 sorbesporak, soy, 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 sorbesporak, soy, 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 sorbesporak. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू नाझारेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जालो. आपले सवय पोरमोणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायस प्रवादाचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलोलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलोल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवळून आनी तें सेवका कडेन परतून दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलोले सोमेस्ताचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें हें शास्त्र लेगीत आयज खरें जालें. आनी सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकूंक अजाप जातालीं. ताणें म्हणलें, हो जुजेचो पूत न्हय? आनी ताणें तांकां जाप दिली, वय जा, तुकाच तूं बरो कर. ही म्हणणी दुबावावीण तुमी आयकल्या आनी म्हणटल्यात, काफेर्नांव तुवें जायतें केलें म्हूण आमी आयकलां, तें हांगाय तुजे काशा गांवांक कर. मागीर ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या काशा गांवांत मान मेळ्ळोसो ना. आनीक एक सोत तुमकां सांगतां, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने सोर्ग धांपून उरून आख्ख्या देसांत व्हड भूक पडलोली. तेन्ना इस्रायेलांत जायत्यो विधवा आसल्यो, पूण सिदोन मुल्कांतल्या साराप्ता नगरांतले विधवेक काडून तांतले एकलेय सोरी एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिजेव प्रवाद्याच्या काळार जायते कोडगार आसले, पूण सिरियेच्या नामानाक काडून तांतलो एकलोय नितळ जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलीं तितलीं तिडलीं आनी उठून ताका शारा भायर घालो. तांचें शार बांदलोलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार तावन ताका सारको शेवटून उडूंक थंय पर्यंत ताका घेवन गेलीं. पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाण्णी तुका क्रिस्ता. मोच्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आमी मोंद सायबिणीच्या पुर्बेक तयारी सुरू केल्या आनी आयज दुसरो दीस. आनी ह्या दुसऱ्या दिसाक नोवेनाच्या जो विशय आमच्या कानार सादला तो म्हणल्यार मारयेची देख घेवन
गोरिबांक बरी खबर दिवंक तुमी म्हजे गोवाय. आमी पळयल्यार ह्या आख्या विशयांत 3 भाग आसात. पयलो म्हणल्यार मारयेची देख, दुसरो म्हणल्यार गोरिबांक बरी खबर दिवंक, आनी तिसरो म्हणल्यार तुमी म्हजे गोवाय. जरी तर आयची ही दोनूय वाचपां आमी पळयत जाल्यार बायग्योंत पावलुचें आनी तेच परी शिव वर्तमान जें लुकाचें आमी घेतलां हातूंत हो विशय आमकां दिसता. आनी जरी तर आमी पयल्या भागांत भितर सरलीं जाल्यार मारयेची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. मारिया आपल्याच्या जिवितांत सदांच बरी देखीन ती जियेली. दुसऱ्यांक तिणें एक बरें देखीवंत उदाहरण दी जाली. आनी हाकाच लागून जायतो लोक, जायतीं बाबा भयणां, घोडे तिचींच घरचीं, जावं शेजार सामारी, जावं घोडी इश्ट मित्रां ताच्या पुताची पाटलावदार जावंक पावली. गोरिबांक बरी खबर दिवंक आमकां उगडास आसा जाल्यार 2018 ह्या वर्साक 2018 वर्साक आमच्या बिस्म साहेबान आमकां चीट बरयल्ली, गंवळीक चीट. आनी ही गंवळीक चीट तिचो विशय आसलो तो म्हणल्यार ताणी म्हाका अभिशीक केला गोरिबांक बरी खबर दिवंक. आनी आख्खें वर्सभर ह्या विशयाचेर आमी जायतो नियाळ केलो आनी घडटा ते भाशेन हो नियाळ आमच्या जिवितांत घालून आमी वावुरल्यांत घोडे प्रयत्न आमी केला. आमकां हे चिटींत आमचो बिस्म साहेब अशें म्हणटा, गोरीबसाण म्हणल्यार 2 भाशेची आसा. एक आर्थीक वाटेन आनी दुसरी ओथमीक वाटेन. आर्थीक वाटेन आमी पळयत जाल्यार वस्तूची आमकां गोरीबसाण आसा. जावं घोडी आमचे कडेन तितल्या कडेन पयशे नाच, वो दुडू नात, वो ग्रेसकाय ना, घोडी बाटां बेसां नाच, घोडी मोटरां नाच. हे भाशेन हाकाच लागून ही गोरीबसाण आमी आमच्या जिवितांत अनुभवता. दुसऱ्या वद्दान जी गोरीबसाणेची खबर करता म्हणल्यार ओथमीक वाटेची गोरीबसाण. आनी आमकां दोंगरावेलो हो सेरमांव आमकां सांगता, हे भाग्य आमकां सांगतात, जीं कोण खोशे मोनान गोरीब तीं सुभागी, तीं देवाचें राज भोगतलीं, तीं देवाक आपल्याच्या जिवितांत अनुभवतलीं, तीं देवाक पळयतलीं. घोडे जायते पावटी आमच्या जिवितांत आमी ओथमीक वाटेन गोरीब आसा. आनी गोरीबसाण म्हणल्यार कसली काय, आमी जायते पावटी आमच्या जिवितांत फावो ते परी देवाच्या उतराक मान हो देव आमकां सांगता ते प्रमाणे आमी जिवंक चुकता. गोरीबसाण म्हणल्यार ओथमीक वाटेन आमकां देव जायतें करूंक दिसा दिसपट्टी उस्कायता, आमकां शिकयता आनी आमकां पाठयता. घोडी आमी आमच्या जिवितांत करूंक चुकता. आनी तिसरे सुवातेर तिसऱ्या भागांत तुमी म्हजे गोवाय. आनी हो विशय ह्या वर्साचो, यू आर माय विटनसीस. आनी जरी तर आमी आमच्या कुटुंबांत, समुदायांत आनी समाजांत गोवाय जातल्यो जाल्यार आमी खेरीतपणी आयच्या दिसाक मारयेची देख आमच्या जिवितांत घेवची गरज. आनी जे भाशेन पयलें वाचप सांगता, बाग्योंत पावलू अशें म्हणटा, खुर्सार किडयलेल्या क्रिस्ताची गोवाय हांवें तुमकां परगट केल्या. तो म्हणटा, हांव म्हज्या बोळार येवंक ना, म्हजी जाणवाय घेवंक येवंक ना, पूण बरोच भर जी क्रिस्तांतल्यान हांवें जें कितें अनुभवलां म्हज्या जिवितांत तेंच तुमकां हांव दिवंक आयलां. दुसऱ्या वद्दान जी तुमची आर्थीक गोरीबसाण आसा, जी तुमच्या घोडी ओथमीक गोरीबसाण आसा, ती पयस करूंक हांव आयलां. जाल्यार आमकां शिव वर्तमानांत लुकाचें आमकां अशें मेळटा, जेजू देव मंदिरांत गेलो आनी इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले ताणें थोड्यो वाट्यो वाचल्यो
आनी ह्या वडींत आमकां जाय तें मेळटा. तो म्हणटा, सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिशीक केला गोरिबांक बरी खबर दिवंक. आनी हें सगळें वाचून जातूच लोक जो थंयसर जमलोलो तांचे सगळ्यांचे दोळे जेजूचेर आसले. जेजू कितें म्हणटलो काय, कितें सांगूंक सोदतलो काय अशें तीं पळयतालीं. आनी तेन्ना जेजून म्हणलें, जें कितें तुमी आयज आयकलां तें सगळें शार्ती पावलें. कित्याक हांव जावन आसा तो अभिशीक केल्लो, हांव जावन आसा तो देवान धाडलोलो. आनी हाकाच लागून आपल्या भावार्थाक अदीक घोटाय आनी थिराय मेळूंक जेजू लागीं तीं खुणां मागतात. जेजू लागीं ती आपल्याचे गरीबसाणीन ग्रेस जावंक जेजू म्हणटा, तूं खरेपणी अभिशीक जाल्यार आमकां एक खुणां करून दाखय. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आमी सर शेवटी पळयता ह्या आयच्या वाचपांत शुभ वर्तमानांत जेजूचेर थीर आनी आपल्याचे गरीबसाणीन ग्रेस जावंक ती चुकली. कित्याक ती जेजूक अणभवूंक चुकली. जेजून हाडलेली ग्रेस काय अणभवूंक चुकली. आयज आमी हे मिसाचे भेटेन वांटो घेता आसतना, आमी ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना आमी आमचेच गरीबसाणीन ग्रेस जावंक घोडे आर्थीक वाटेन वो घोडे ओत्मीक वाटेन जायत्यो आमकां संद्यो मेळटात, जायते आमकां उपाय आसा. पयले सुवातेर आमी जाणव आमी असल्या ह्या संदर्भांत ह्या पिडयेंत आमी सांपडलेलीं आसा. एक कुटुंब कशी आमी बाराबोर आसा. घोडी पयलीं एकामेकाचें तोंड पासून घोडी पडोवंक आमकां तितलो वेळ नासलो. घोडी आमी एकामेकाक मेळो नासलीं. घोडी एकामेका सोबें हो वेळ सारूंक घोडी आमकां वेळ नासलो. आतां आमकां वेळ आसा, एकामेका सोबें वेळ सारुया. पयले सुवातेर जी कुटुंबान गरीबसाण आसा, घोडी आर्थीक वाटेन जायत वो आमच्या ओत्मीक वाटेन जायत, ती आमी नोपयत करून तातूंत आमी आमच्या कुटुंबान ग्रेस जावया. आमकां आमचे गरीबसाणींत आमकां ग्रेस करूंक देवाचें उतर आमकां आसा. दिसा दिसपट्टी आयज लोक संपर्क साधनाच्या ह्या वापरा वरवीं जायतीं ऑनलायन आमकां मिसाची भेट आमकां मेवता. आमच्यान खंयच्याय वखदां हे मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेवंक जाता ते भाशेन ह्या परिस्थितीचो फायदो काडुया आनी आमचे गरीबसाणीन आमी ग्रेस जावया. देवाचें पुस्तक हो पवित्र पुस्तक आसा तें आमी आमच्या जिवितांत, खासगी जिवितांत आमी वाचुया आनी जें कितें आमकां सांगता तें आमच्या वेव्हारांत घालूंक आमी वावरुया. मारयेन तीच देख आमकां दिली. देवाच्या सांगण्या प्रमाणे ती चल्ली. देवाचें मौन कितें आसा तें दुसऱ्याक उक्ती केली. देवाच्या वावरान सहकारी जाली आनी आयज ती आमकां आमच्याय जिवितांत दुसऱ्यांक हीच गोवायकी दिवंक आपयता. तर हीच मिसाचे भेटेन आमकां जण एकल्याक हीच कृपा आनी बळ मागुया. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमच्यो थोड्योश्यो गरजो आमी बापाच्या हातांत बारुया. दर एक मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावन दी. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी, देव संदेशकारांनी आनी सगोट क्रिस्तांव भाव भयणांनी बरी खबर परगटपाचें मुलावें कार्य वळखून बरे खबरेचे परगटणार जावंक बापाची कृपा मागुया. च्या नांवान बापा, हें मागणें कोत्ता हांव तुका. दर एक क्रिस्तांव भाव भयणान अदीक करून दोतोनीच्या भुरग्यांनी आनीक तरणाट्यांनी बरे खबरेक बरें म्हूण दाखोवंक आनी खुशे मोनान ती आपणावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें कोत्ता हांव तुका. आमी सगल्यांनी आमचें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदून जिवितांत गरज ती बदोलणी हाडूंक वावरूंक आमकां बापाचें बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें कोत्ता हांव तुका.
मोगाळ बापा हे वेळार आमच्यो थोड्योश्यो गरजो बाबाडतान आनी विस्वासान तुज्या हातांत उबारल्यात. तांचेर आनी आमच्या जोणेकल्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमचे गोरीबसाणीन फावो ते उपाय घेवन आमच्या जिवितान आमी ग्रेस जावंक आमकां आदार दी. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमचे दोनात उबारून सर्वेस्पराक भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरू पडयोया. आमचे गाडीच उबारून देवा काळजाक मेळोया. ताच्या मोगा सारको साव आमचो मोग वपुया. दुनिया तुझ्याच बरेपणा हाडटा उड्या सोर्यादाना. जातली रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी गाणा पिवणा. आमचे दोनात उबारून सर्वेस्पराक भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरू पडयोया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोया. ताच्या मोगा सारको साव आमचो मोगो वपुया. मोच्या मोगाळ बाबा भयणादो हे मोचे आनी तुमचे बलिदान सोर पुर्विदार देवपाक मानता तसलेंच जाल्या पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सुबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेत हांव जुल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतलीं निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं वच्या पावूंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भागिवंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासणेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विस्मिता. सोर काळी मनशाताय कितली अप्रेमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलोतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोरवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताची उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povidre, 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 dobaranco sorvespor tu, surgani somsar boreliato javoi bovan, sorgheto casoi soi, sorgheto casoi soi, sorvespora cena vieta da casoi,
Sorge tuka zoi zoi, sorge tuka zoi zoi. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन बाबार्ताचो गूट परगोट येब. सुम्या जेजू, तुजें मरण आमी समोरमतां. तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगोट्टां. तुजे येण्याक आमी ओतरेकतां. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करतां. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासतां. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोवी. सर्वेस्परा आसिसांव तुजे चाकुरणीची काकूट कोर. तिका ह्या संवसारांतली एक वरोस पाटी तुवें आपोवन वेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या हेरूय सगळ्या आमच्या भावां भयणांची काकूट कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोड पळयोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. अंकवार मारये, देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत दोरम दुता, भाग्यवंत जुजेवाज आनी सर्व काळ तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पुरवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयल्लें प्रार्थन
आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज सामका येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताल्ले पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओथरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. जेजून आपल्या चासण्या वरवीं जी मनशां गोरीबसाणीन जियेतालीं आनी भोव करून ओत्मीक गोरीबसाण, तांचे गोरीबसाणीन तांकां ताणें ग्रेस्त केली. तोच जेजू हे वेळार येवंड्याच्या रुपान आमचे मदें हाजीर आसा. ताका बाबार्थान घेवंक फुडें सरतलीं आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन.
सदपदवेदारा आनी ककुलसारा देवा, तुजे आखे रोचणेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारताव, ती कोनवालायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगततल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बोळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशीं येताव. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक विद्यान्यांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागताव. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. कोणवालाय बापा, भागिवंत आंकवार माईक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गेच्या जेवणान दादोशी केलें, देखून आमी संतोश बरी जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवोंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुर्विदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आनी आमच्या फिरगोचेंतल्या दर एका कुटुंबाचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Dipti solo che borbianci rani, dipti solo che borbianci rani. Solmoli sondori, rotna bitori, solmoli sondori, rotna bitori, Santanaci odori, Sanjovice gori, Santanaci odori, Sanjovice gori, dipti monti solo che borbianci rani, dipti monti solo che borbianci rani. O storia bitori, tu sodoi mori, o storia bitori, tu sodoi vimori, tu veam candili aple curpeci sori, tu veam candili aple curpeci sori, epti monti solo cheni, borbianci rani, epti monti solo cheni, borbianci rani.